आम्ही गीत घेऊया A26. सगळी आम्ही एकठांय जाऊया, सगळी आम्ही लागीं सरुया, दुनिया देवा पगारुया, आनंदाचो पगासुया. Civitatul surudunia, amka pugyan tu vartakoi, tu charachat borun pavoi. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. बाबा भयणीनो, आमी सगळीं पवित्र सभा घडटा आणि पवित्र सभेंत आमची जण एकल्याचे बरेपण पवित्र सभेंत ताचो प्रभाव जाता. आमकां पवित्र आत्मा मेळ्ळा आणि आमच्या पवित्रताये वरवीं आमी पवित्र सभेचे जिवीत अदीक पवित्र करूंक पावता. पूण आमकां लागून पवित्र सभा पवित्र न्हय, कित्याक आमी सगळीं पातकी. पूण देवाच्या पुण्या वरवीं ती पवित्र आनी पवित्र आत्म्याच्या वावरा वरवीं आमी पवित्र जायत वेता. देवान आमकां हे पवित्रतायेन भितर काडल्यांत देवाक आमी वाखाणुया. आनी जायते फावट आमच्या असक्तायेक लागून आमी पडल्या, खरी पवित्रतायेचे गवाय जावंक आमी चुकल्या. असले आमचे असक्ताय ओळखून देवा लागीं एकामेका लागीं पक्षोणे मागुया. हांव पातकी सत्पदवेदाक देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगळें उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या सद्भाग्यान सदांच सांकवार मारे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमया काकूट कोर, सोमया काकलूत कोर, क्रिस्ता काकूट कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोमया काकूट कोर. सोमया काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुज्या आपणावलेल्या भुरग्यांची वडवीक तुवें आमकां परतून दिली आनी आत्म्याचें तरणाटपण नव्यान आमकां फावो केलें. ह्या तुज्या मोगाचे देणे बसत आमच्या काळजाची खुशालकाय दिसान दीस वाडय. अनेक दीस सर्गीचो उतरा व्हरतो संतोष आमकां खरीपणी मेळटलो म्हूण बरवासो बाळगून त्या पुनर्जीवनपणाच्या दिसाक ओतरेकून रावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. धर्मदूतांच्या इतिहासा वेले वाचो. त्या दिसांनी फिलिपी शारांतली उरपोंच पावलूच्या आनी सिलासाच्या आंगार आयली. अधिकाऱ्यांनी तांची आंगोस्त्रां पिंजून काडली आनी तांकां दांड्यांनी मारूंक लायले. खूब मार दिल्या उपरांत तांकां बंदकोणींत घाले आनी तांची बरे भाशेन राखण करात म्हूण बंदकोणीच्या राखणदाराक फर्मायलें. हुकुमा प्रमाणे तांणी तांकां भितरल्या कुडांत दवरले आनी तांचे पांय कोरांड्यांनी घालून घट केले. सुमार मोदयांनीर पावलू आनी सिलास मागणें करताले आनी गायोन करून देवाक भाकांडटाले ते दुसऱ्या कैद्यांनी आयकलें. ओचीत एक व्हड दोन काम जाली
आनी बोनकोण बुनयाद सयत हाल्ली. सगलीं दारां उक्तीं जालीं आनी सगल्यांच्यो सांखली पडल्यो. जागो जावन बोनकोणीच्या राखणदारान सगलीं दारां उक्तीं जालीं, देखलीं आनी कोयदी पळून गेले म्हूण समजून तलवार भायर काडून तो आपलो जीव घेवंक सोदतालो. पूण पावलून व्हडल्या ताळ्यान म्हणलें, तुका कांयच वायट करूं नाका, आमी सगळे हांगाच आसा. राखणदारान दिवो हाडूंक लायलो. मागीर तो ताकतीन भितर गेलो आनी सगळोच कडकडून पावलूच्या आनी सिलासाच्या पांयां पडलो. आनी तांकां भायर हाडून ताणें म्हणलें, सायबानो, म्हाका तारण मेळूंक हांवें कितें करूंक जाय? तांणी ताका सांगलें, सोम्या जेजूचेर भावार्थ दवर आनी तुका आनी तुज्या कुटुंबाक तारण मेळटलें. तेन्ना ताका आनी ताच्या घरांत आसलेल्या सगल्यांक सोम्याचें उतर तांणी पुरगटलें. रातच्या त्याच वेळार तांकां व्हरून ताणें तांचीं चोवणां धुवलीं आनी थंयचे थंयच ताणें आनी सगल्या ताच्या कुटुंबान पवित्र स्नान घेतलें. उपरांत ताणें तांकां आपल्या घरा व्हरून जेवण वाडलें आनी देवाचेर भावार्थ दवरूंक आपणाक फावो जालें देखून सगल्या ताच्या कुटुंबान कुशाल केली. देवाचें उतर हें, आमचो जबाब जातलो, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थन आयकून घेतलें म्हूण सर्वेस्परा, सगल्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासतां. तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता. तुज्या पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी तुका नमस्कार करता. जबाब, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. तूं बरो आनी विस्वाशी, सोगता परस व्हडतें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर. देखून तुजें नांव वाखाणटा. तुका उलो मारतलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलें आनी म्हजें काळीज घोट केलें. म्हाका धिरान बोल्लोय. जबाब, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय. म्हजे खातीर तुजो उजवो हात कितेंय करूंक तयार. तुजो मोग सर्वेस्परा सासणांक बाळटाक तोखता. तुज्या हातांनी म्हाका रोचलाय. आतां म्हाका सांडू नाका. जबाब, तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. जेजू म्हणटा, हांव तुमचेर स्वताचो आत्मो धाडटलो आनी तो तुमकां पूर्ण सोत शिकयतलो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवी आसूं. जबाबां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, आतां हांव म्हाका पाठयला ताचेशी वेता. तरी तूं खंय वेताय काय म्हूण तुमचे भितरलो एकलोय म्हाका विचारिना. पूण हांवें तुमकां त्यो वस्तू सांगल्यात देखून तुमचीं काळजां कोतीन भरल्यात. तरी आसता हांव तुमकां सत सांगता, हांव गेलो जाल्यार तुमकां आदावाचें. हांव वचना जायन जाल्यार शारुती तुमचे सोरी येवचो ना. पूण हांव गेलो जाल्यार ताका तुमचे सोरी धाडटलो. आनी तो येतलो तेन्ना पातका विशीं, निती विशीं आनी निर्णया विशीं तो संवसाराक गुन्यांवकार करतलो. पातका विशीं कित्याक तांणी म्हजेर विस्वास दवरलो ना. निती विशीं कित्याक हांव बापाचें वेता आनी तुमी म्हाका आनीक पडूंचे नात. निर्णया विशीं कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाराचेर कास्तीचें फर्मण पडलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें.
बाबा भयणीनो, आमी आतांच आयकलां त्या शुभ वर्तमानांत जेजू पवित्र आत्म्याच्या देण्याची आमकां खबर सांगता. आनी जेजू गेले शिवाय आमकां पवित्र आत्मा मेळचो ना. आनी पवित्र आत्मा मेळटोच आमकां कितलो फायद्याचो, आमकां कितले आदावाचे, हाची थोडे उतरांनी जेजून आमकां वळख दिल्या. संवसार देवान घडलो, पूण ह्या संवसारांत जियेतल्या आमा सोगटांची जेजून चडवण केली. आनी जेजू आतां बापा सुरशीं वेता आमकां पवित्र आत्मा दिवंक, कित्याक आमकां जी पवित्रताय मेळ्ळ्या हे पवित्रतायेची सुफळाय बगूंक. कुर्सार आसलो तेन्ना जेजून बापाक म्हळें, म्हजो आत्मो तुजे आदीन करता. सगळें संपादलें. देवाचो आत्मो जेजून आपलो आत्मो देवाच्या आदीन केलो. आनी पवित्र आत्मो जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचे मोहिमेन, जेजू पुनर्जीवनपणाचे मोहिमेन आमचे मदें जियेले उपरांत, स्वर्गार गेले उपरांत आमकां पवित्र आत्मा मेळ्ळो. पवित्र आत्मो देवान आमकां दिल्लें देणें. ज्या आत्म्या वरवीं आमीच देवाची पवित्रताय कशी जिवची आमी समजता आनी जियेता. आनी जुंय आमचे लागीं ज्यो वस्तू पवित्रतायेन करूंक जायनात तुवें त्यो देव आपले सक्तीन करता. हाचे पयले वाचपांत हाची गवायकी आमी आयकल्या. पावलो आनी सिलास बोडकुडींत आनी ताका तांचो गुन्यांव नासतना बोडकुडींत घाल्यात. पूण देव एके 2 कांपे वरवीं तांकां मेकळीताय दिता. आनी तांकां गुन्यांवकार करून जाणी तांकां बंद केल्ले तांचीच मनां उस वाडोवन सोत कितें तें पडयूंक पवित्र आत्म्याचें देणें तांकांय मेळटा. देवा लागीं जायना तें कांयच ना. आमी आमकांय अशींच देवाधीन करता तेन्ना देवाचें सोत आमच्या जिवितांत हाजीर आसा तें आमी वळखता आनी पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आमी सात्वीक जाता. हाच्या दिसाच्या चालींत हें देवाचें सोतोडकूंक आनी पवित्रतायेन जिवूंक देवाचो सादार आमकां आमी मागुया. आमी गीत घेवया C20. म्हज्या बाबा भयणीनो, हे मोच्यांनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रभू मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. सर्वेस्पोर आमच्या बाबा, ही पास कुरबेचे समोरुमणे वरवीं आमची काळजां सदांच संदस बरयत आसूं. आमचे खातीर मेल्ले आनी पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो पास्कांचो यज्ञ तुका दिसान दीस भेटोवन आमचे उत्सुक सुयबांत नव्या जिविताचें बोड वाडत वचूं आनी हे भाशेन सासणाच्या संदसाक आमी पावूं. हे आमी मागता तुज्या पुता
जेजूचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय बांदता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व कार्य आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा तोच आमचो शारती जावन तुजे मुखार सदांच आमचे राखण करता एकदां बली जावन मारलेलो आनी तो मरोना पूण सासनाक आसा जिवो देखून पासकांच्या स्वताच्या नदार उल्हासचो सगळो संवसार आनी सर्गींच्या सर्व दलबार निरुंतनी परगोडटात तुजे मुखार पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उत्सर्गीन तुका जय जय सर्वेस्पराची नांवी येता ताका जय उत्सर्गीन तुका जय जय बापा कळस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जो तुज्या पवित्र आत्मेक धाडून तेणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातोच ताणें कावच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपले शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियात ही म्हज्या रगताची खावच नव्या आनी सासणीक कलराचे हें रगत पातकांचे बोगसुणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासा करात आमी दुसरो उद्गार म्हणून बाबाताचो गूट परगटुया सुमया जेजू आमी उंडो खाताव आनी कालचिंतलें पियेताव तितली पावटी तूं वैभवान सोर आमी तुजें मरण परगट्टा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूपण आनी रगत जेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितमेचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमच्या बागेन बापाक फिलीप नेरी आमच्या गुंवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुजे इश्टाविधीत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोल पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाची माई सांगाती बागेवन धरून दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना जेजू आमच्या सोडवणाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना दीर्घ घेवन आमी बरोबर म्हणुया आमचे बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र आसा तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी
आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिताव तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां ताळ्ळेन पडूंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार दया करुणे जिवितान सोस काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान उतरेकता तर आमकां उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व वागतांतली वाटाय कित्याक सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदतांक बळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं प्रतिमोगान एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कोर देवाचे शेले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगोत आमी शंगताव ती आमचेर झडटी आनी कास सरिना जावं पूण तुजेच काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी अकोत दिवं ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी सोम्या ते म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली म्हज्या जेजू बो पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता ह्या वेळार तुजें भोवमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोरशिल्लो कोडसोरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका आमेन क्रिस्मसादा वेळार आमी गीत घेवया D8 D8 Jesu mogaluda kitlo mowalistamsu amchi soshi disrot rauda amka sabalun soloida tache mogor yerkonasa Supon priti kordolo Aplo sanga amkandita Bando devik mogatso Aplo sanga amkandita Bando devik mogatso प्रार्थूया सर्वेस्परा आमच्या बापा आमची सोडवण समोरून आमी तुका गोवांचो उडो आनी दाखाचो सोरो भेटविल्यात आनी तुवें परतून आमकां तीच देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिल्या ह्या भोवमोलीक देणे घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गरजांक तुजो आदार आमकां दी
आनी सासनाच्या जिविताच्या संतोषाक आमकां सालामती पावय. हे आमचे मागणी आयकून घे तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. कोरोना व्हायरस पिड्याड मागणे सर्व पदवेदारांनी काकलुचारा देवा तुझे आख्खे रचनेचो तूं मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेक लागून कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना करता तें दुकान वाडयन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा तुज्या हाताखाल हाड आनी तुजे पद विनंती काडून उडय. हे पिडेक लागून दोगदोगतोल्यांक बेगीनच पिकय आनी तांच्या घरच्यांक फावो तें बळ दिवन हे परिस्थितींत तांणी बरे थाराव घेवंक तांकां तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान भोव. वैजांक नर्सिंग आनी हेर जी ह्या पिडेबंदांची सेवा करतात तांकां तुवें पिडेंतली राख आनी सांबाळ. आमच्या सरकारी वडिलांक आनी बूक करून भलायकी अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. शेवटाक आमी गीत घेवया F6. देवा किंवास देवा जेजू सोंगी आमकां विचूय. देवा किंवास देवा जेजू सोंगी आमकां विचूय. जेजूचो परमोळ आमी सगली गोडे शिपडोत वेता. जेजूचो दुंब आमी नवे जिवी दिवंक लासता. जेजूचो परमोळ आमी सगली गोडे शिपडोत वेता. जेजूचो दुंब आमी नवी जिवी दिवंक लासता.